मोर्जीचो प्रकार जेन्ना लोकांनी आयकलो किंवा लोकांक कळ्ळो, लोकांक राग आयलो, हे यंत्रणेचोच राग आयलो. हे आयकना, सर्वसामान्य मनशाचें जेन्ना आयकना तेन्ना एखाद्या मनशाक आपलो जीव वगडाचो पडटा. गोंयचो नागरीक, गोंयकार, ताचें एक डेफिनेशन निश्चित करा. जातीच्या दाखल्या खातीर प्रायर तो मनीस प्रायर गोंयकार आसपाक जाय. म्हणजे 68च्या पयलीं ताजें हांगा हें आसूंक जाय, वास्तव्य आसपाक जाय. ताजे जे कोण बापूय किंवा जो कोण आजो आसा तांचे हांगा वास्तव दिसूंक जाय. TCP म्हणून जे एक डिपार्टमेंट आसा, खातें आसा, तें नेमकें कितें करता हाजो आतां लोकांनी विचार करपाची वेळ आयल्या. डॉक्युमेंट तयार करता, आधार कार्ड, ताका तो गोंयांत आज येता आनी ताका फाल्यां तें मेळटा. कशें मेळटा तें? बांगलादेशी गोंयांत आसा म्हणून आमी सगळे बोवाळ घालता, रोहिंग्याय गोंयांत पावल्या म्हणून बोवाळ घालता. नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें सगळ्यांचें परत एकदा स्वागत. इश्टानो, गोंयांत ज्यो घडणुको घडपाक लागल्या ह्या दिसांनी, त्यो खूब दुख्खाच्यो आनी त्यो खूब असो शॉक दिवपी अश्यो घडणुको आसात. तातूंत क्रायम रिलेटेड ज्यो घडणुको आसा त्यो आनी गंभीर आसा. क्रायम हे घडत आसता, ते विशीं आमकां कांय म्हणपाचें ना. पण सरकारी अनास्थेक लागून की सरकार किंवा सरकारी यंत्रणा जेन्ना सर्वसामान्य मनशाचें आयकना, सर्वसामान्य मनशाच्या तक्रारी कडेन लक्ष दिना, तेन्ना ताचे परिणाम कितें मेरेन जावं येता ते सद्या गोंयचो लोक ताचो अनुभव घेता. मोर्जी वर्चा वाडा म्हणून जो गांव आसा, थंयचो एक वयोवृद्ध मनीस, म्हणजे जो एजेड मनीस आशिल्लो 64 वर्सांचो उमाकांत खोत, हाचो ताच्याच प्रॉपर्टींत, म्हणजे तो थंय कूळ आसा, आनी जेन्ना तो ती पळोवपा खातीर गेल्लो आपली जागा जमीन, तेन्ना ताचो संशयास्पद मृत्यू जाला. कुटुंबान ताचो खून जाला असो एक संशय व्यक्त केला, आरोप केला, आनी त्या खुनाक ताणें थंयचो जो बिल्डर आसा किंवा तो जो भाटकार आसा ताजेर एकूण सगळो आरोप केला की हे सगळ्या ताच्या मरणा फाटल्यान, ताच्या खुना फाटल्यान हे लोक जबाबदार आसा म्हणून. जेन्ना वर्चा वाडा हांगा ती जी प्रॉपर्टी आसा थंय JCB यूज करून, JCBचो वापर करून थंय रस्तो करपाचें काम सुरू आशिल्लें. उपरांत थंयचो दोंगर कापपाचें काम सुरू आशिल्लें. तेन्ना उमाकांत हाणें वेळोवेळ तक्रारी केल्ल्यो, कागाळी केल्ल्यो की ह्या प्रॉपर्टींत आपूण कूळ आसा आनी आपणाक विचारनासतना हांगा ही प्रॉपर्टी परस्पर कोणाक तरी विकल्या, जो कोण थंयचो भाटकार आसा, आनी ती सद्या डेवलप करता आपणाक विश्वासान घेनासतना किंवा आपणाक विचारनासतना. आनी जेन्ना दोंगर कापणी जेन्ना सुरू जाली तेन्ना ताणें फ्लायींग स्क्वॉडा कडेन, TCPचे जे फ्लायींग स्क्वॉड आसा, म्हणजे डेप्युटी कलेक्टराच्या अंडर येता ते सदांच, सो त्या TCPच्या त्या फ्लायींग स्क्वॉडा कडेन ताणें कागाळ केली आनी सांगलें की हे जे दोंगर कापणी चालू आसा ती थांबोवया म्हणून. पण ताच्या कागाळी कडेन कोणेच लक्ष दिवना. वेळोवेळ तो कागाळी करतालो, पुलिसां कडेनय तो गेलो, तो सगळ्या सरकारी यंत्रणा कडेन तो गेलो ताची कागाळ करपाक, पूण ताजें कोणूच आयकनाशिल्लो. जे दिसा ताचो मर्डर जालो, म्हणजे कुटुंबाच्या म्हणण्या प्रमाण, ते दिसा तो आपल्या प्रॉपर्टीन गेल्लो आनी त्या पयलीं जेन्ना तें काम थंय सुरू आसा अशें जेन्ना ताच्या लक्षांत आयलें तेन्ना ताणें आपल्या एका नातेवाईकाक, जो पणजी आशिल्लो, ताका फोन करून सांगलें की परत थंय दोंगर कापणी चालू आसा, थंय JCB चालू आसा, तेन्ना तूं TCP कडेन तांकां फोन कर आनी तांकां कल्पना दी आनी फ्लायींग स्क्वॉडाक थंय धाड. पण त्या मनशान, म्हणजे त्या ताचो जो नातेवाईक आशिल्लो, ताणें फोन करच्या पयलीं आनी तो थंय पावच्या पयलीं उमाकांत हाचो मृतदेह ताच्या कुटुंबाक मेळ्ळो. थंय जे काम करपी कामगार आशिल्ले ते ताचो मृतदेह घेवन थंय सकयल आयले आनी तो कुटुंबा कडेन दिलो आनी सांगलो तो थंय पडिल्लो म्हणून. कुटुंब हें मानपाक तयार ना. तांच्या म्हणण्या प्रमाणे ताका ताचो खून जाला. तो जेन्ना थंय कागाळ करपाक गेलो, तो थंय जेन्ना आडावपाक गेलो तें काम, तेन्ना ताचें तोंड दामून ताका मारला अशें तांचें म्हणणें आसा. इश्टानो, गोंयांत अश्यो खूब घडणुको आसतात जे कडेन सामान्य नागरीक, थंयचो जो थळावो मनीस आसा, तो तक्रारी करता वेगवेगळे तरेच्यो, आनी तो थांबोवपाचो यत्न करता ह्यो इल्लिगॅलिटीज ज्यो चल्ल्या त्यो, पूण ताज्या तक्रारी कडेन कोणूच लक्ष दिना.
सादें उदाहरण सांगपाचें जाल्यार TCP म्हणून जे एक डिपार्टमेंट आसा, खातें आसा, तें नेमकें कितें करता हाजो आतां लोकांनी विचार करपाची वेळ आयल्या. TCP फक्त परमिशनां दिता. खूबदां ही परमिशनां ही खुबशे वादग्रस्त जे प्रोजेक्ट उपरांत जाता त्या प्रोजेक्टाक परमिशनां दिवपाक पयलीं TCPच आसता. सामान्य मनशाक एक घर बांदतलो जाल्यार 1000 प्रश्न विचारून ताका नाका पुरो करून हें TCP डिपार्टमेंट सोडटा. पण जर मोठे मेगा प्रोजेक्ट येता, गांव उद्ध्वस्त करपी जेन्ना प्रोजेक्ट येता, गांवचे डेमोग्राफी चेंज करपाचे जेन्ना प्रोजेक्ट येता तेन्ना TCP हांचे प्रश्न खंय वता ते कळपाक मार्ग ना. एक सामान्य मनीस जेन्ना फ्लायिंग स्क्वॉडा कडेन जेन्ना कागाळ करता की बाबा आपले प्रॉपर्टीन ज्या प्रॉपर्टीन आपूण कूळ आसा ते प्रॉपर्टीन कोण तरी येवन JCB घालून थंय रस्तो करता आनी तो दोंगर कापता असो जेन्ना परत परत सांगता तेन्ना फ्लायिंग स्क्वॉड खंय न्हिदिल्ले हाची जाप आतां त्या फ्लायिंग स्क्वॉडात किंवा जे जबाबदार अधिकारी आसा ताणें आतां दिवपाची वेळ आयल्या. उमाकांत हाजो मर्डर जावना अशें पुलिसांचें म्हणणें. तो बरो नाशिल्लो आनी तो पडला आनी तो मेला किंवा ताका मरण आयलां अशें तांचे पुलिसांचे एकूण सगळे नॅरेटिव्स आसा. पण फॅमिली मात सांगता की ताका मारला म्हणून आनी तांच्या म्हणण्याचेर विश्वास दवरपा सारकी परिस्थिती आसा. तो जेन्ना कागाळी करतालो, आपणाचेर अन्याय जाता त्या अन्यायाक वाचा फोडपाचो यत्न करतालो तेन्ना ऑथॉरिटीन ताचें कित्याक आयकुना. फ्लायिंग स्क्वॉड खंय गेले, फ्लायिंग स्क्वॉडान कितें केलें ताचे कागाळीचेर. आनी जर मामलेदार किंवा डेप्युटी कलेक्टर जे ह्यो कूळ मुणकाराच्यो केसी जर सेटल करपाक आसा, कागाळीचेर जर ते एक्शन घेता किंवा एक्ट जाता जाल्यार तांणी कितें केलें हें तांणी आतां सांगपाक जाय. कूळ हो त्या प्रॉपर्टीचो एक हकदार, मुणकार सुद्दां घरापुरतो हकदार. हांकां विचारल्या शिवाय हांच्या इच्छे विरुद्ध भाटकार कांय करपाक शकना. आयज जर मोरजी आनी बाकीचे जे गांव आसा आडेकडेचे सगळोच कोस्टल बेल्ट हांगा जर पळयलें जाल्यार भाटकारांनी जमनी परस्पर कोणाक तरी विकल्या. त्यो विकता आसतना कुळांक विश्वासान घेवना, मुणकारांक विश्वासान घेवना. दुसऱ्या दिसा कोण तरी बिल्डर येता, तो थंय शेर्क घालपाक लागता, तो घराचे भितर वचपाची सुद्दां एक्सेस ज्यो वाटो आसा त्यो सुद्दां तो आडायता आनी वर्सांची वर्सां शेकड्यांनी म्हणजे ताका 50 वर्सां 100 वर्सां सुद्दां रावपी थंय लोक आसता. तांकां अकस्मात कोण तरी येता आनी तांकां ब्लॉक घालता. भाटकारांक दिसता जमनी आपल्यो, आपूण जमनीचें जाय तें करतलो. मुणकार कूळ विचारपी आपणाक कोण. आतां इतले वर्सां उपरांत जेन्ना कूळ मुणकारांक जेन्ना सरकार एक स्ट्रेंथन करपाक सोदता, तांकां न्याय दिवपाक जेन्ना सोदता तेन्ना मागीर ह्यो ज्यो तक्रारी आसा त्यो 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 ऑथॉरिटीज कित्याक आयकून घेना. मुणकारांक न्याय कित्याक मेळना, कुळांक न्याय कित्याक मेळना हाची जाप खंय तरी आतां सरकारांनी दिवची पडटली. लोक खूब त्रासल्या आनी चड ते अडचणीन येवपाचें कारण जेन्ना कोणूच आयकना, जेन्ना ऑथॉरिटी आयकना, जेन्ना ऑफिसर आयकना, जेन्ना पुलीस आयकना, जेन्ना खंयचेच डिपार्टमेंट TCP आयकना तेन्ना त्या गरीब मनशान करप कितें हो प्रश्न येता. आनी तातूंतल्यान मागीर अशे तरेचे मर्डर, अशे तरेच्यो मारामाऱ्यो, अशे तरेचे सगळे घडणुको ह्यो घडत रावता. गोंयांत प्रत्येक गांवांत जर आयज पळयलें जाल्यार खंय नाल्यार खंय अशे तरेच्यो कितें नाल्यार कितें कटकटी चालू आसता. सामान्य मनीस ह्या सगळ्या हातूंतल्यान वाजेला सगळो. आतां गोंयच्या कांय आनी भागांनी आतां सांकवाळे हांगा एक व्हडलो मेगा प्रोजेक्ट येवपाक घातलो. लोकांक कांय कल्पना ना. जमीन परस्पर त्या बिल्डरा कडेन गेली. ताणें थंय मेगा प्रोजेक्टाचो इतलो मोठो एक हें हाडलो, सगळी स्कीम. तो जर थंय प्रोजेक्ट येता जाल्यार सांकवाळ गांवचें अस्तित्वूच नश्ट जाता. आतां इतलो मोठो जेन्ना प्रोजेक्ट येता एका कंपनीचो तेन्ना थळाव्या लोकांक, थळाव्या पंचायतीक किंवा जे कोण थंयचे जापसालदार लोक आसा तांकां कितें जाल्यार कितें खबर आसपाक जाय. पंचायतीचो सादो एक अधिकारी हो सगळ्या हाजो निर्णय घेता आनी त्यो तांकां जाय ती परमिशनां दिता, जाय तशें तांकां जाय त्यो फॅसिलिटी दिता आनी लोकांक उगड्यार उडयता. हें कितें चल्लां गोंयांत? अशेंच आनी कांय प्रोजेक्ट आसा सगळे कडेन. कोस्टल बेल्टान हें सर्रास चल्लां. बाकीच्या ठिकाणांत हें चालू जालां. कोणाचें कोण आयकना. आतां पयरचो परसकड्याचो जो आतां गोळीबाराचो जो प्रकार आसा
ताका ह्योच घटना जापसालदार आसा, जबाबदार आसा. लोक, थळावे लोक तक्रारी करता, इल्लिगल सँड मायनिंग चालू आसा म्हणून सांगता. थंय रेंव काडून थंयचे जमनी उदकांत वचपाक लागल्या. जमनीचे न्हंयचे पात्र मोठें जाता, तांचे जमनी हें जाता, नश्ट जाता. कोणूच आयकना. फ्लायींग स्क्वॉडा कडेन कंप्लेनी जाता. बाकीचे जे डिपार्टमेंटा, मायन्स अँड जिओलॉजी कडेन कंप्लेनी जाता, मामलेदारा कडेन कंप्लेनी जाता, डेप्युटी कलेक्टरा कडेन कंप्लेनी जाता. आनी मायनींग चालूच आसा. म्हणजे जे रेंव काडपाचो जो उद्योग आसा, वेवसाय आसा, तो चालूच आसा. हे कोण लोक रेंव काडपी? आनी तांकां असो आशिर्वाद कोणाचो आसा जे कोणाकच जुमानना? शेवटाक लोक कायदो हातांत घेता. कोणें तरी तांकां थांबोवपा खातीर मागीर गोळीबार जालो. आतां जेन्ना अश्यो घडणुको घडटा, गोळीबार करप, अश्यो घडणुको घडप, हाचें आमी खंय समर्थन करना. पूण लोकांक कायदो हातांत घेवपाचो दिसता कित्याक? हाचो अर्थ असो की सरकार कमी पडटा, सरकारी यंत्रणा कमी पडटा, खंय तरी कॉम्प्रोमायजीस जाता, तातूंत करप्शनाचो मोठो भाग आसता. लोकांनी कित्याक खावप हें सगळें? लोकांनी कित्याक हें सगळें भोगप? आनी लोकांनी कित्याक त्रासांत पडप? अश्यो चिरे, सत्तरी, सांगें, पयर हांवें सांगलां, पेडणे, धारबांदोडा आनी बाकीचे केपें, काणकोण आनी बाकीचे फोंड्यांत सगळे कडेन चिऱ्याच्यो खणी इतल्यो अफाम बेफाम चालू आसा. जर इल्लिगल चिऱ्यांक आनी बाकीच्यांक जर बंदी आसा जाल्यार सर्रास सगळे कडेन चिऱ्यांच्यो खणी चालू आसा. जे लोक उघडपणान उलयता की जे हप्ते दिना तांचे रेडी पडटा. रेडी जर पडल्यो कोणाचेर म्हणून कळ्ळें जाल्यार समजोवपाचें की त्या मनशान जाय थंय त्यो गजाली पावना, असो एक आरोप सर्रास करता लोक. आतां इतले मोठ्या प्रमाणान जेन्ना चिरे कोण तरी काडटा आनी ताची खबर प्रशासनाक ना अशें जावंक शकता? शक्यच ना. हाचो अर्थ कोण तरी कॉम्प्रोमायज करता, कोण तरी तांचे कडेन साठे जुळयता आनी आपलो फायदो करून घेता आसतना निसर्गाचे, पर्यावरणाचे आनी बाकी गांवचेय वाट लावन दवरता. चिरे काडटा आसतना जे मशीन चलता, दीस रात जो आवाज येता, तातूंतल्यान सावंड पोल्युशन, म्हणजे ताका आमी ध्वनी प्रदूशण म्हणटात, इतले मोठ्या प्रमाणान जाता. थंय धुल्लाचें प्रदूशण इतले मोठ्या प्रमाणान जाता. हें प्रदूशण कोणें रोखपाचें? सर्वसामान्य मनशाच्या हातान कांय ना आज उरूं. तो फक्त तक्रारी करता, तो फक्त आपल्या भितरच उलयता आनी आतां ओगी रावपाचें एक धोरण गोंयकारांनी धरलां. ताचो फायदो हे बिगर गोमंतकीय घेवपाक लागल्या. ते मोठ्या प्रमाणांत येवन ते हे सगळे उद्योग करता. मोर्जी हो जो प्रकार जाला, ते काम करपी सगळे बिगर गोमंतकीय आशिल्ले. तांचें म्हणणें की तांच्याच कोणी तरी ताका मारला आनी थंय ताची प्रेत उडयता. हें सगळे कडेनच चित्र आसा. हें थांबपाची लक्षणां सद्या तरी दिसना. एक सादी गजाल सांगपाची जाल्यार आमच्या मुख्यमंत्र्यांनी पयरच एक बांबोळी जे जाग्यार अपघात जाल्लो आनी 2 मोठे मनीस इंटरनॅशनल जे एका खेळाचे, म्हणजे स्पोर्ट्स, इंटरनॅशनल स्पोर्ट्साचे ते पदाधिकारी आसा, तांचो तातूंत मृत्यू जालो. आतां बांबोळीचो हो जो रोड आसा, तो ताचे रोड इंजिनियरींग फेल आसा. थंय अपघात जायत आसता. हो बोवाळ फाटल्या कितलेच तरी तेंपा सावन चालू आसा, म्हयन्या सावन चालू आसा. जेन्ना तो रस्तो जाला रुंदीकरण आनी फ्लायओव्हर सुरू जाले तेन्नाच्यान ताची कागाळी सुरू आसा. थंय मुख्यमंत्र्यांनी विजीट केली आनी पळयलें, ते रस्त्याची पळोवणी केली, बरी गजाल. पूण मुख्यमंत्र्यांनी इतलो टायम कित्याक लायलो तें पळोवपाक? तुमी ते वाटेन कितले तरी वेळा गेले आसतले, तुमकांय एक सादारण रस्त्याचो अंदाज येता. ते वाटेन वचप हें सेफ दिसना. गाडी जो कोण चलयता, जाका रस्त्याचो थोडोच सुद्दां सेन्स आसा, ते बांबोळीचो जो तो बेल्ट आसा अप टू फुलांच्या खुर्सा मेरेन, हो सगळो रिस्की बेल्ट आसा. खंय तरी कितें तरी चुकलां हें स्पश्टपणान सामान्य मनशाक दिसता. ते थंयच्या इंजिनियरांक, त्या खात्यांचे कोण इंजिनियर आसा तांकां आनी जे कोण सरकार चलयता तांकां कित्याक दिसना? कोण तरी खड्ड्यांत पडटा आनी मागीर ताचे वयल्यान बोवाळ जाता. कोण तरी चिऱ्याच्या खणींत साठलेल्या उदकांत बुडटा आनी मागीर बोवाळ सुरू जाता. कोण अशे वेगवेगळे अशे जे मोर्जीचे प्रकार जो जाला तशें कितें तरी घडटा आनी मागीर फ्लायींग स्क्वॉड मागीर धांवता. मागीर तुमचो कितें उपयोग आसा? तो मनशान जीव वगडायलो, परस कड्यार गोळीबार जालो, दोगांक गुळी लागली, तातूंत त्या नशिबान ते मेले ना.
पूण ते मरतले आशिल्ले न्ही, गोळी समजा जर तांकां लागिल्ली जाल्यार ते मरतले आशिल्ले. आतां तुमी बोवाळ करून उपयोग कितें आसा? आमोण्यांत सेम चालू आसा, हांगा कोलवाळच्या न्हंयत सेम चालू आसा, शापोरा तेरेखोल थंय चालू आसा. हें चालू बेश्टें आसता? हें कोणाच्या तरी आशिर्वादान चलता? हाका कोण तरी प्रोटेक्शन दिता? हे लोक कोण? सोदपाची गरज आसा. जर सर्वसामान्य मनशाक जर तांच्या कागाळी कडेन जर लक्ष दिवपी कोण ना अशें जेन्ना दिसता तेन्ना लोक कायदो हातान घेता. गोंयांत जे मोठ्या प्रमाणांत शहरीकरण म्हणजे शारीकरण म्हणजे जाका म्हणटा तें इतले मोठ्या प्रमाणांत जे चालू आसा ताचें एक कारण जमनी विकपाचे जे प्रकार चल्ल्या. जो तो उठटा आनी जमनी विकपाक लागला आनी ह्यो जमनी घेवपी हे चडशे गोंया भायलेच आसा सगळे. खंय तरी हाजेर नियंत्रण येवपाक जाय आशिल्लें आतां मेरेन, पूण कोणाचेंच लक्ष ना. जे लोक सत्तेंत बसल्या ते समजा जर ह्या हातूंतलो एक आपणाक स्वताक एक वेवसायीक मानता किंवा वेवसायांत गुंतलेले आसा जाल्यार ते करचेच ना. मागीर ताचे जे परिणाम आसा ते कोणें भोगप? रेव्होल्युशनरी गोवन्स आणि पोगो बील पास करा म्हणून मागणी केली. ताणें बिलूय सादर केलें गिरीश बोरकारान असेंब्लींत. आनी तातूंत हेंच आशिल्लें की जे जमनी विकता ताजेर नियंत्रण हाडा. नागरिकत्व जेन्ना आमी म्हणटा गोंयचो नागरीक गोंयकार ताजें एक डेफिनेशन निश्चित करा. जातीच्या दाखल्या खातीर तो मनीस प्रायर गोंयकार आसपाक जाय. म्हणजे 68च्या पयलीं ताजें हांगा हें आसूंक जाय, वास्तव्य आसपाक जाय. ताचे जे कोण बापूय किंवा जो कोण आजो आसा तांचे हांगा वास्तव्य दिसूंक जाय. मागीर नागरिकत्वा खातीर म्हणजे हांगा राबित्याचो जो दाखलो दिता ताका फक्त 15 वर्सांची अट कित्याक? हो प्रश्न आतां सर्रास लोक विचारता. 15 वर्सां रावल्या उपरांत समजा जर नागरिकत्व मेळटा किंवा हांगा राबित्याचो दाखलो मेळटा जाल्यार सगळ्यांकच मेळटलो. कोणी येतलो क्लेम करतलो आपूण हांगा रावला म्हणून सांगतलो अमक्या अमक्याच्या घरांत. तो घर मालक ताका सर्टिफिकेट दितलो की हो हांगा रावतालो म्हणून तो नागरीक जालो. अदरवायजूय जेन्ना वोटींग कार्ड करता किंवा बाकीचे डॉक्युमेंट तयार करता आधार कार्ड ताका तो गोंयांत आज येता आनी ताका फाल्यां तें मेळटा. कशें मेळटा तें? ताका दिवपी हे लोक कोण? हे एजंट मदले कोण? हे नागरीक तयार करपी. बांगलादेशी गोंयांत आसा म्हणून आमी सगळे बोवाळ घालता. रोहिंग्याय गोंयांत पावल्या म्हणजे रोहिंग्यांक गोंयकार आशिल्ल्याचो दाखलो कोण दिता? तांकां गोंयकार कोण करून घेता? नांवां सर्रास चेंज जाता. ती नांवां चेंज करपाक तांकां परवानगी कशी मेळटा? आतां कालच एकट्या कोणी तरी मनशान आपलें नांव तो मनीस हिंदू दिसपाक नांव हिंदू दिसता पूण ताणें कॅथलीक नांव आपलें नवें बदलना. आतां हालींचीच गजाल, काल 2 दिसां पयलींची गजाल आसा. सो हें कित्या खातीर घडटा? हें कशें ही नांवां तांकां बदलपाक परमिशन कशें मेळटा? आमी ह्या पयलीं हो मुद्दो हांगा उपस्थित केल्लो. कित्याक कोण आयकना? गोंय जर साल्वार करपाची जर भाशा करता जाल्यार गोंयकारां खातीर गोंय जाय. हें भायल्यां खातीर गोंय हें मागीर ताजी जी कितें हें आसा फायदो तो गोंयकारांक पयलो आनी त्या उपरांत जे कोण भायले येता तांकां ऑटोमॅटीक मेळटलो. हांगा उलटें चल्लां. हांगा भायल्यांक फायदो म्हणून खंय तरी गोंयकारांचें कल्याण अशें जर एक धोरण आसा गव्हर्मेंटाचें सुद्दां जाल्यार गोंयकारांच्या भितर कल्याण कांय ना. गोंयकार सोंपतले, सोंपतच वतले. मोरजीचो प्रकार जेन्ना लोकांनी आयकलो किंवा लोकांक कळ्ळो लोकांक राग आयलो. हे यंत्रणेचोच राग आयलो. हे आयकना सर्वसामान्य मनशाचें जेन्ना आयकना तेन्ना एखाद्या मनशाक आपलो जीव वगडाचो पडटा. इतले मेरेन जेन्ना गोंयकारांची परिस्थिती येता तुमी गोंयकारांच्या कल्याणाची भाशा कसली उलयता? सगळे भारतीय दामू नायकान म्हणलां आमी सगळे भारतीय बरोबर आसा पूण पयलीं आमी गोंयकार. पयलीं तो मनीस आपूण मराठी म्हणटा महाराष्ट्रांतलो आनी कोण कन्नडांतलो तो कन्नडींग म्हणटा. गोंयांत रावन तो आपूण कन्नडींग म्हणटा. बिहारी मनीस बिहारी म्हणटा, बिहारचो मनीस. मागीर गोंयकार कोण? वैश्वीक हे सिटीजन म्हणजे संपूर्ण जगाचे सिटीजन गोंयकार उरतले काय ते गोंयचे सिटीजन म्हणून गोंयकार म्हणून जगतले? हे एकदां स्पश्ट जावपाक जाय. गव्हर्मेंटान हे विशीं आपलें धोरण येवपी दिसांनी क्लियर करपाक जाय. तेन्नाच गोंयकारांचें बरें जातलें, भलें जातलें आनी कल्याण जातलें. तो मेरेन गोंय आमी गोंयकारां खातीर आसा अशें म्हणपाचो अधिकार सरकाराक उरचो ना आनी तो अधिकार सरकाराक ना.
आम्ही हो विषय आमच्या परीन तळमळीन मांडपाचो यत्न केला. तुमकां जर तो पटलो जाल्यार तुम्ही तो लायक करा, आमचो हो एपिसोड तो शेअर करा आणि चॅनल सबस्क्राईब करा. धन्यवाद.